आयज जे खुट्टायेन पळय उजो पेटलेलो आसा हो चडान चड गंभीर इशू आसा आनी हो उजो कसो पेटलो हें आख्खें कुट्टायेच्या लोकांक कळपा जाय. आतां उजो जेन्ना पेट्टा तो बिश्टो पेटना. आमचे गोंयान कांय हीट वेव कांय ना, यार टेम्परेचर इतलो हाय ना की खंय उजो पेट्टलो तो. आतां आमचो कुट्टायेचो पळय कॉन्स्टिट्युएन्सी पळय आहा, फाटल्या कांय एक वर्साक एक लॉलस स्टेट जालेलें आसा. एक आमी पयले रॉबरी चालू आसा, मर्डर चालू आसा, इलिगल धंदे चालू आसा, दोंगर विक कातरून विकपाचें चल्लां, इगोर्जेची भाटां विक चोरून व्हरता आनी आयज हो उजो पेटला. आतां जेन्ना उजो पेटला तेजो सोर्स कितें, कितली एफआयआर रजिस्टर जाली, इन्क्वायरी काडली काय ना, हें आमकां कुट्टायच्या लोकांक कळपा जाय. आमी जाणा की आमचो जो आमदार पळय आसा तो कुट्टायेन नासतात चड, तो फकत बिजी आसता तेजे गॅमलींग डेन हँडल करपाक. सो हांव मागता गोंयच्या सरकाराक आनी फॉरेस्ट मिनिस्टराक, जेन्ना हो उजो पेटलो हो कसो पेटलो हेजो इन्क्वायरी काडची आनी एक्सेस आनी जे पळय डॅमेज जाला, कितलीं झाडां लासल्या तेजेर एक सर्वे काडची आनी त्या भायर जे झाडां पळय लासलेलीं आसा ती परत रोवपाचें काम फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान करपा जाय. कित्याक ना जाल्यार हे जे पळय लँड माफिया पळय आहा आमचे कुट्टाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन स्पेशलीन करताली, हे आख्खे दोंगर विकपाचें काम करतले. आयज जुवारी सांकवाळ पळय आसा थिंगा विकीत आहा प्रॉपर्टी इलिगल करून करून. कुट्टाय तशेंच चालू आसा. सो हांव मागता जे पळय फॉरेस्ट मिनिस्टर पळय आसा हेजेर कारवाय करची आनी जे पळय झाडां पळय काबार जाल्या ती परत रोवपाचें काम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करचें म्हूण हांव मागणें करता.